मुळगाव तांबड्या रस्त्यार भिरांकूळ अपघातात 2 तरणाट्यांक आपताक मरण आयले। हे 2 रेवडेचे तरणाटे दुचाकीचेर आशिल्ले। 2 दुचाकींची टक्कर जावन तरणाटे खळयेत पडले। दोगांकय जाग्यारच मरण आयले। जे ॲक्सिडेंट आसात तेजे जे हे आसा ते सध्या चालूच आसा आनी आतां जे ॲक्सिडेंट जालो तातूंत 2 भुरग्यांक मरण आयिल्लें आसा। अशें कळ्ळां की ते दोगूय जाण ITIचे आनी रेवोडा सायडीक वताले बिचोलच्यान आनी सामके स्पिडीन आसल्या कारणान तेंच्यांनी एका स्कुटरीक धक्को दिलो, तातूंत ते खळयेन वचून पडले आनी थंयच तांकां दोगांकूय मरण आयलां अशें कळ्ळां। तातूंत जो एक्टिवाचेर वतालो तेका सद्या मायनर इंजरी जाल्ल्या कारणान ताका म्हापसा व्हेल्लेलो आसा आनी जे दोगूय जाण मेले ते सामके मायनरूच म्हणजे तेंचे सामके एज आमकां कळूंक ना, पूण दोगूय जाण भुरगे आशिल्ले अशें कळ्ळां आनी तांकां जाग्यारूच मरण आयलां अशें कळ्ळां। हे जे सामके स्पिडीन गाडयो चलयतात तांचेर कंट्रोल येवपाक जाय आनी जे भुरगे गाडयो चलयतात तांचेरूय पुलिसांनी आपलें लक्ष दवरपाक जाय। जे विदावट लायसन विदावट नंबर प्लेट ज्यो हाय एंड बायक्स आसता त्यो चलयतात आनी ताचो त्रास दुसऱ्यांकूय जाता आनी तेंचोय जीव वता। अशीच ही घटना मुळगांव हांगा घडलेली आसा आनी आतांच हे जाल्ल्या कारणान ते आतां तांकां तेंचे फुडें जातलें कितें तेंचेर कारवाय जावपाक जाय। देखून अशे ॲक्सिडेंट हे जायतूच आसा, त्या खातीर जे भुरगे गाडयो चलयतात तांचेर पुलिसांनी लक्ष दवरपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।